पोलीस स्टेशनार कितें आसलें पळय वास्को पुलीस स्टेशनार मरे एक दोगा तिगा भुरग्यांक हाडली दोगाक तिगाक 4-5 जाण भुरगे सामके अशे 11 वर्साचे 12 वर्साचे अशे भुरगे हे भुरगे देवळां पळय आसा तितून चिंगम बडयेक लावन ते पयशे काडटा अशें करून चोरयो करता आनी ते चोरी करता म्हणून तांकां हांगासर हाडले पळय कितें आसा ल्हान भुरगीं आसल्या कारणान आमकां तांकां एरेस्ट करपाक मेळना अपना घरान दवरतले म्हटल्यार थंय ते आनीक कोण कोण आसता तेंच्या वांगडा भोंवन भुरगे फाल्यां ते फुडें आनीक कितें जावंक शकता हेका लागून आवयांनी भुरगो खंयसून येयलो खंय गेल्लो वो चॉकलेट खंयसून काडली ही बिस्कीट तेज्या हातीन खंयचे येयले हे पेन तेजे खंयच्यान येयले हे मरे आवयन घरान येयले उपरांत भुरग्याक चवकशी करपाची गरज आसता भुरग्याक तपास करपाचो आसता बोल्सान हे पयशे तुजे कडसून खंयचे आयले कोणें दिले तुजो फ्रेंड कोण हे सगळ्यांनी आवय बापांनी भुरग्यांचेर लक्ष दवरप गरज आसा कित्याक आमी जायते फावटी हांगासर पळयलां हांगाच न्हू सगळ्या पुलीस स्टेशनार ल्हान भुरगे अशे येता आमी म्हणटा तेंच्या आवय म्हणटा आमी कितें शिकयलां तेका तुमी शिकोवंक ना पण घरान आवय भितूर सराना फुडें तूं खंय आसलो कोणा वांगडा भोंवतालो खंय गेलो हेका कितें जालें गर्मी दिसांनी हे भुरगे नाका नाका जर भोंवता देवळा कडेन कांय ना बॉक्स जे आसा तेजे पयशे चोरप मागीर ते हळू हळू त्या भुरग्यांक वायट संवय लागता आवयांक तापयले जावं सांगले जाल्यार तांकां राग येता तुका खरें म्हणून जाल्यार आपल्या भुरग्याक कितें तरी बरें ज्ञान दिवपाचें ते आवयांनीच करपाक जाय आमी हांगासर कितें करतले 2 मिनटां ताका सांगतले ऐसा नहीं करने का अंदर जेल में पडेगा ये पडेगा ते पडेगा अशें आमी सांगून तांकां सांगतात पण फुडें कितें आसा घरान आवयन अशे बरे टीव्हीचेर प्रोग्राम येतात ते दाखोवपाक जाय तेज्या हातीन हो भुरग्याक मोबायल खंयसून येयलो ते विचारपाक जाय हे जर आवयन घरा कडेन विचारत जावं बापायन विचारत दोगा चौगा भुरगीं आसता तेंचें लक्ष आसना स्लाम एरियान ते रावतात आनी हळू ती चोरयो वाडून मागीर ते व्हडले क्रायम जाता कित्याक आमचे कडेन असो कितल्या लोकांचे अशे आमकां अनुभव मेळ्ळा एक बारीकशे गजालीक ताका आमी थांबोवंक ना जाल्यार मागीर शेवटी एक बायणाचो तसोच भुरगो खून करूंक पावलो तो आनी शेवटी आतां मरोन गेलो ताका कोणी तरी मारले ओटान बाटली तोपून अशें जाता भुरग्यांक म्हणजे ते भुरग्यांक ल्हानपणा पासून आमचे रिक्वेस्ट आहा आवय तो भुरगो भायर सरलो घरांतसून जाल्यार तो खंय गेलो खंयसून येयलो तुजे कडेन पयशे खंयसून येयले मोबायल तुजे कडेन खंयसून येयलो तुजे फ्रेंड कोण तूं दीसभर आतां खंय आशिल्लो हे खरें म्हणटा जाल्यार आवयांनी चवकशी करप आसा जेचे करून क्रायम वाडपाक कमी जावपाक हे आवयचे आनी लोकांचे संवसार आतां आमी सुद्दां खंय भोंवता आनी भुरगो कितें करून दिसता अशें म्हणून आमी वचप न्ही आमी पळोवप तांकां मारप न्ही पण तांकां आमी सांगप हे क्या कर रहा है क्यों कर रहा है ये कहाँ से लाया कहाँ से तेरा पास पैसा आया तेरा माँ को पूछू क्या अशें म्हणून आमी बी तांकां हे सगळें अशें करपाचें चड गरजेचें आसा कित्याक हळू समाजान न्ही ह्या भुरग्यांची आमकां खरें गरज आसा फ्युचर आहा हे भुरगे आनी आतां ताका इस्कॉलां आतां दवरलेलीं आहा दनपारच्या काळार हे भुरगे नाका जाल्यार भायर सरोन कितेंय करता इस्कॉलांत तर दिश्टी पडना पण भायर सरोन देवळांचे पयशे चोरता फाल्यां लोकांच्या घरान चोरतले मागीर जाता अट्टल चोर मागीर कितें मागीर आवय बापायनी बोवाळ मारलो म्हणून जायना हांकां खरें म्हणजे जाल्यार पयलींच हें करपाक जाय एखादे भुरगे इस्कॉलान सुद्दां टिचरींनी पळोवंक जाय तो जर कोणाची पूक हळू व्हरता आनी ताका दिश्टी पडलें टिचर कितें म्हणटा तेजो बूक दी अशें दुसऱ्या फावटी करचें न्हू ताका उबो धरूंक जाय आनी सांगूंक जाय ताका हें असलें करूंक जायना हें अशें केल्यार कितें जाता खरें म्हणजे जाल्यार हे भुरग्यांक न्ही जेल बील कशें आसता न्ही हेची म्हायती दिवपाक जाय हें सगळें दाखोवपाक जाय तेन्नाच भुरग्यांक लागून न्ही बरें कितें तरी आमकां करपाक मेळटा आतां ती आवय बसल्या थंय रडत एकदां दोनदां आमी दितले तेच्या स्वाधीन शेवटी मागीर व्हरतले आनी अपना घरान सोडटले अपना घरान वचोन कितें जातलें थंय आनीक बिगडटा मागीर भितूर दवरलें म्हणटकूच ह्या भुरग्यांचेर बरो प्रभाव घालपाक जाय बरें तेंची समजूत जावपाक जाय आनी बरीं भुरगीं बरीं जावपाक जाय आवय बापायन लक्ष दिवप चड गरजेचें आसा